गोवा कोंकणी अकादमी आनी सम्राट क्लब पणजी हांचे जोड पालवान 1 तारखेक जुनाच्या ही हास्य संमेलनाची कार्यावळ जावपाची आसा ताच्या संबंधान थोडीशी म्हायती दिवपा खातीर हांवें हांगा दवरल्या. गोवा कोंकणी अकादमी तर भासाचो वावर फुडें व्हरता जो कोंकणीच्या उदरगती खातीर ओपेल आसता. तातूंत प्रामुख्यान शैक्षणीक आनी साहित्यीक वावर चड आसता. साहित्यीक वावर फुडें व्हरता आसतना खूब फावटी अकादमी स्वताच्या बळाचेर कार्यावळी घडोवन हाडटा आनी कांय कार्यावळी घडोवन हाडपा खातीर वेगवेगळ्या संस्थांचोय आदार घेता. 1 तारखेर जे हास्य कवी संमेलन जे जावपाचें आसा त्या संमेलनाक आदार गोवा कोंकणी अकादमीन घेतलो तो सम्राट क्लब पणजेचो. खरें म्हळ्यार सम्राट क्लब पणजेच्या वतीनच हो हास्य कवी संमेलनाचो एक प्रस्ताव अकादमी कडेन आयिल्लो आनी अकादमीन हो एक वेगळो प्रयोग जाल्ल्या कारणान साहित्याच्या क्षेत्रांत चड करून कोंकणी कवितेच्या क्षेत्रांत हास्य काव्य जें आसा ताका एक प्रोत्साहन मेळचें ती एक वेगळी संस्कृती गोंयाक रुची ह्या नदरेन ह्या कार्यावळी कडेन पळयलें आनी ती कार्यावळ जोड पालवान करून दिवपाचें पळयलें. सांजवेळा 4 वरांचेर 1 तारखेक ही कार्यावळ तुमचे सेवेत येतली. गोंयचे नामनेचे अशे हास्य कवी सगळ्यांचें मनोरंजन करपाक हाजीर आसतले. गोवा कोंकणी अकादमी दर वर्सा तरा भासाच्यो कार्यावळी घडोवन हाडटा. तातूंत अंदू वर्सा सर्गेस्त रवींद्रबाब केळेकार आनी सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जन्मशतीचे निमतान वर्सभर कार्यावळी घडोवन हाडपाक आसा. ताच्या संबंधान तुमकां वेळोवेळार आमी म्हायती दिवपाचो प्रयत्न करतात. जे 1 तारखेक हास्य कवी संमेलन जावपाचें आसा ताच्या संबंधान तुमकां म्हायती विस्तृतपणान सम्राट क्लबाच्या वतीन तुमचे मुखार येता. नमस्कार, हांव रोहिदास नायक, प्रेसिडेंट सम्राट क्लब पणजी. आमचे कडेन काही कोंकणी कवी एप्रोच जाले हाडपाचे म्हळ्यार म्हजे वांगडी हे प्रकाश मांबरे हांचे कडेन आयले आनी तांणी सुचयलें की तुमी मराठी हास्य कवी संमेलन करतात तर तुमी कोंकणी कित्याक करना. आमचो तुमकां तेंको आसतलो आमी येतात, तुमी आमकां आपयलें जाल्यार आमी येतात. मागीर आमी म्हाका हाणें तो प्रस्ताव सांगलो तुमचे वांगडी प्रकाश मांबरे हांणी. म्हणटकीर हांव अनायसें हांकां वळखता हे आमचे अध्यक्ष आहा कोंकणी अकादमीचे तांकां पर्सनली वळखता. म्हाकाय दिसलें आमी येवन हो प्रस्ताव तांचे कडेन मांडया आनी तांच्या जोड पावलां हो करया अशें आमकां दिसलें. कारण आमचे कडेन तितलें इन्फ्रास्ट्रक्चरींग नाशिल्ल्या कारणान आमकां सगळें बाकीचें अरेंज करचें पडटा. म्हणून जेन्ना आमी हो प्रस्ताव तांच्या मुखार दवरलो आमकां बरें दिसलें की तांणी सांगलें तुमी चलात फुडें, आमचो तुमकां स्वताक पाठिंबो आसतलो. होच प्रोग्राम न्ही, तुमी कितें कितें सांस्कृतीक मळाचेर कितें कितें कार्यक्रम करतात. चड करून सम्राट क्लब पणजी पळय आसा तांची खूब जवळ जवळ 35 क्लब आसात सगळे गोंयभर आनी ते 35 क्लब सांस्कृतीक मळाचेर आनी संगिताच्या मळाचेर खूब कार्य करतात. गांवगिऱ्या वाठारांनी जे मोठे कलाकार चडशे गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान निर्माण जाल्ले आसा तांकां गांवगिऱ्याक ती रंगभुमी ते दिवपाची उपलब्ध करून दिवपाचें काम हे क्लब करता. आतांच आमकां कला आविश्कार म्हणून व्हडलो प्रोग्राम जालो माशेलान, तो माशेल क्लबान आयोजीत केलो. अशें खुबशें काम सम्राट क्लब करता. म्हणून आमकां दिसलें कितें हांच्या जोड पावलान आमी फुडें सरया आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडया. गोंयान फर्स्ट टायम न्हू अशें कार्यक्रम गोंयान फर्स्ट टायम जाता. कोंकणीन फर्स्ट टायम जातलें न्हू हें. हय सर्व भाशीक कार्यक्रम साहित्य संमेलनान बी जाता, सत्र आसता. पूण अशें सेपरेटच अशें नाशिल्लें. हय सेपरेट आसा. पूण हास्य कवी संमेलन एक खरें म्हळ्यार एक वेगळी संस्कृती साहित्याची ती रुजप खूब गरजेची. तातूंतल्या आत्मस्थ आनी परस दोन प्रकारचे हास्य करपाची एक संकल्पना आसा. पूण आपल्याचेरच खूब फावटी आपल्याचेर उपयोग करून घेवप जावं दुसऱ्याचेर करप करता आसतना सावधानता बाळगून म्हळ्यार दुसऱ्या कडेन दुखोवप ना अशे पद्दतीन हास्य कवी रचोवपाची प्रवृत्ती आसा आनी एक संस्कृती आसा. आनीक हें काम जें आसा खूब दुबळें उरलां कोंकणी क्षेत्रांत. पूण ताका एक बरें बळ मेळचें आनी बरे तरेन कोंकणी हास्य कविता फुडें सरची एक प्रोत्साहन मेळचें ह्या नदरेन ह्या हास्य कवी संमेलनाचें आयोजन करपाचो मूळ हेतू आसा. हिंदीन तो स्टँडअप कॉमेडी जाता पळय त्या प्रकारचो हो जातलो. स्टँडअप कॉमेडी प्रकार वेगळो, हास्य कवी संमेलन वेगळें. हास्य कवी संमेलन म्हणटा आसतना चड करून
हिंदीक बी ताका हास्य आनी व्यंग म्हणटात. खूब फावटी व्यंग आसलें हाती भायर वता वचपाची शक्यता आसता, पूण आमी चड करून हास्य कवी संमेलन केल्लें गोंयचें मेन करून. 1 जुनाक जेन्ना तो प्रोग्राम जातलो तेन्ना कोंकणीन आसतलें आनी मराठीन आसतलें वा फकत कोंकणीनूच आसतलें? कोंकणी कविता आसतली. ताका टायम लिमीट वा कितें आसता परफॉर्म करपाक? एकट्याक आमी 7 मिनटां सुमार. आनी टॉपीक बा कितें आसता वो ना कितके एंट्री कितले आसतले? ते अशे निवडल्यात कवी तांकां आमी इन्विटेशन दिलां तांणी सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलां येतात जे खरे हास्य कवी आसात. आमचे कोंकणी अकादेमी कडल्यान आमकां ते सगळे तांचे हे मेळ्ळें म्हायती मेळ्ळी आनी जे खरे हास्य कवी म्हणजे कविता सादर करूंक शकतात आनी त्याच्यामुळे ते प्रेक्षक आसूंक शकतात अशांची निवड केल्यार तांकां इन्वायट केलं. कितले आसात तुमी? 12 तासाचो एक 1.5 तासाचो प्रोग्राम जाता. तुमी तांकां इन्वायट करतना इतले केअर घेतला की ते दुसऱ्यांचे सेंटिमेंट हर्ट जावचे ना इतले? हय तें कालकेलें. तेच म्हणून व्यंग आमी कशी दवरया म्हणटा हास्य कवीचे हास्य काव्याचेर चड भर दिवची. त्या दिसा प्रोग्रामाक चीफ गेस्ट जावन कोण आहा? संदेश प्रभू देसाय. तें सगळें सांगता. चीफ गेस्ट आसतले जर्नलिस्ट आनी रायटर संदेश प्रभू देसाय आनी गेस्ट ऑफ ऑनर आमचे SCIचे सम्राट क्लब इंटरनॅशनलचे गोंयचे प्रेसिडेंट अविन नायक, सम्राट अविन नायक हे गेस्ट ऑफ ऑनर आसतात. आनी हे आसात आपले कोंकणी अकादमीचे. हातून जी नांवां जी आमी सिलेक्ट केली म्हणजे जे खरेंच हास्य कवी आसात तांचे सिलेक्शन करून म्हणजे कोण सगळ्यांत बरें करूंक शकता हातूंतल्यान आमी नांवां अशीं काडिल्लीं आसात. अभय कुमार वेलिंगकर, महादेव गांवकर, पोपरी फेर्नांडीस, अमय नायक, हेमंत आया, उदय मामरो, रमेश घाडी, रुपेश शंभू देसाय, नारायण हदरकर, नयना, अविनाश कोकळकर आनी कुड्रव डायस राजन आनी राजे आणि असे आम्ही सगळ्यांक कार्यक्रम ओपन आसा सगळ्या लोकांक खातीर सगळे म्हणजे प्रेक्षकांनी येवचें हे आमचे वाटेन हो जर सक्सेसफूल कार्यक्रम बरो करून जावपाक जाय तर प्रेक्षक आसपाक जाय. प्रेक्षकांक आवडपाक जाय कित्याक प्रेक्षकां कडल्यान फुडें मॅसेज वतली की असो असो कार्यक्रम जाता आनी फुडल्या वर्सा एक न्ही हाचे पेक्षा आमी आनीक तालुक्यान वचून हो कार्यक्रम करतले ताकी हातूंत मराठी कोंकणीची वाव ते कोंकणी बद्दल हे कोणाक खबर ना हास्य पळय बाबा खबर आसा कित्याक आमी मनोहर बाब सरदेसाय हांचे वर्सान वर्स कार्यक्रम करताच पण प्रेक्षकांची जी जाय ती आमकां जे खूब उणीव आसा ताचे कडेन प्रेक्षकच येना. सो आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना लोकां पर्यंत कळटलें आमी मागता की लोकांनी ह्या कार्यक्रमाक आवर्जून ह्या प्रोग्रामाक येवचें आनी हें सक्सेस जातलें. सांगपाचें म्हणल्यार गोंयांतले जे हास्य कवी संमेलनाक योग्य न्याय दिवपाक शकता अशे वेळी 10-12 कवींक आमी आमंत्रण केलां. शेनवाराक सांजवेळा 4 वरांचेर ही कार्यावळ सुरू जातली आनी तातूंत हे 10-12 कवी जे आसात ते आमच्या प्रेक्षकांक एक वेगळो नजराणो दिवपाचो प्रयत्न करतले. तुमची सगळ्यांची उपस्थिती आसची अशी नम्र विनंती. हो प्रोग्रामाच्या प्लॅटफॉर्मार तुमी कोणाक फेलिशिएट बा करपाचें आहा? ना खरें म्हळ्यार आमचे खातीर हो वेगळो एक नवोच असो फर्स्ट टायम एक अनुभव असो आमकां तातूंतल्यान मुखार आमी मुखार